सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो भाग्यवंत लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता एक पावटे जेसू एक सुवातेर मागणे करनासलो मागणे जातस सिसा मध्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें सोम्या जुवावन आपल्या सिसांक शिकयले बरी तूं आमकांय मागणे करून शिकय तवळ तो तांकां सांगी लागलो तुमी मागणे करतना अशें म्हणा बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं आमचो दिसपडटो ग्रास हर एक दीस आमकां दी जशें आमचेर सुटलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी आमकां ताळण्यांत व्हरी नाका उपरांत जेसू तांकां सांगी लागलो तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतिया आनी तो मद्यानेर ह्या इश्ट आसा सेवेता आनी म्हणटा इश्टा म्हाका 3 उंडे उसने दी पयणार आसलोलो म्हजो एक इश्ट अवचीत आमगेर येवन पावला ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना आनी चिंतिया तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा म्हाका दोशिनाका दाराक खीळ घाल जाल्यार म्हजीं भुरगीं म्हज्या फासले तरेंतल्यांत आतां उठून तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना हांव तुमकां सांगता इश्टाक ते पासत उठून तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासता ताणें विसरलेले खातीर कोणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो देखून हांव तुमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें कित्याक मागता तो हर एकलो घेता सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासली बदलाक जीवदाळ दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विसू दीत खोटें जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बरो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्याक कितल्या चड बापान पवित्र आत्मो दिना जायत जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मागणे आमकां देवा लागीं हाडूंक एक विशेष साधन जावन आसा देवा लागीं रावंक एक विशेष साधन जावन आसा तशेंच देवातान बेसां घेवचें एक साधन जावन आसा सभाकोटी आमचे थंय मागण्या विशयांत सूख समजणी आसता सबार तरांच्यो सूख समजणी 2 तरेच्यो पयलें जॉनी दिसकालांत येता त्या दीस ताका एग्जाम आसली फाटीं येवन इल्लेशें जेवण हांव न्हिदता मम्मी हांव न्हिदता बेगीन येता म्हणून गेलो रुमाक गेलो मम्मीन चिंतलें इतलें बेगीन कित्याक न्हिदोंक वता काय पेरवाडा पत्रिकर दीस आसता आज कित्याक वचून बेगीन न्हिदोंक गेलो हांवें इल्ल्या वेळान न्हिदोंक गेल्लो पूत कितें करता म्हणून पडलो 10 मिनटां कितें ज्ञान करता Let it be Tokyo, let it be Tokyo, let it be Tokyo, let it be Tokyo. भरपूर म्हणटा 10 फिंगर पळयता जाल्यार जॉनी दिपेर आसा बेड्डा कडेन दिपेर आसा लेट इट बी टोकियो लेट इट बी टोकियो लेट इट बी टोकियो परतून सांगता हांवें लागीं येवन विचारलें कितें मागणें करताय तूं कितें करताय दिपेर आसा नालो मम्मी लेट इट बी टोकियो इतलेंच आज एग्जाम आसली जिओग्राफीची एग्जामा वेळार एक सवाल आसलें
देशाचें कॅपिटल कितें म्हणून हांवें टोकियो बरयलां देखून देवा लागीं मागचें लेट इट बी टोकियो तें टोकियो जावं दी पॅरीस जावचें नाका टोकियो जावं दी म्हणून लेट इट बी टोकियो आमी मागणें म्हणटाना थोडे फावटी चिंतचे हें मॅजीक म्हणून मॅजीक आमी कितें मागलें तें जाय जाय म्हणून न्ही सबार फावटी आमी चिंतचे आसा आमी मागलें आनी तें आमकां मेळत जाय मॅजीक जिनी म्हणटा म्हणलें दिलें आयलो कितें जाय दिलें दुसरें आमी मागणें म्हणटाना वेंडींग मशीन आसा पळय वेंडींग मशीना बरी चिंतची सेकंड मिसकन्सेप्शन वेंडींग मशीन तातूंत कॉयन घालें या पयशे घाले मागीर तो कोक म्हणून बटन दामलो कोक येता च्या म्हणून टी म्हणून दामलें आनी टी येता कॉफी म्हणून दामली कॉफी येता वेंडींग मशीन तशें मागणें म्हळ्यार एक वेंडींग मशीन आमी कितें मागलें तें जाय जाय तें भायर येयचें बटन दामलो आमी हे चेंजीस लागीं आनी बटन दामचें म्हणून दोनी रॉंग मिसकन्सेप्शन जावन आसा आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें कशी जेजून आमकां शिकयलां वत्तें मागणें जावन आसा हें सर्वांक टोटल मागणें म्हणटा सर्व संगती तातूंत आटापून आसात आमच्या कुटुंबाक जावं दी हरियेंतल्या मनशाक जावं दी जाय जाल्यार सगळें आसा त्या आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमी पळयता चार संगती आमी पळोवया पयल्या सुवातेर आमी पळयता मागणें जावन आसा संबंद म्हणून आमी पळयता आमच्या बापा लागीं मागचें म्हळ्यार बाप आसा आमी भुरगीं ताची भुरगीं देखून आमी संबंद जोडचो मागणें एक संबंद जावन आसा बापा लागीं आनी आमच्या लागीं बापाचे भुरग्यांक कसलो संबंद जाय जाय हो संबंद मोगाचो जाय जाय हो संबंद आपलेपण दाखोवचो तसलो जाय जाय हो संबंद हुस्को दाखोवचो बापूय भुरग्यांक कसो हुस्को दाखयता तसलो आनी एक वर्तें आमचें जावन बापायक कसो आमी मान दिता तसलो हुस्को जाय जाय आमचे थंय असले संबंद जोडचो तसलो एक साधन जावन आसा भुरग्यांचो आनी आवय बापूयचो संबंद तसलोच संबंद आमच्या मागण्या रिफात आमी जोडूंक जाय मागा आनी मागोनूच रावप न्ही तशें सांगलें मागोनूच रावप म्हूण सांगो ना मागीर रात्रेक सांगलें मागोनूच राव जाय म्हणून सोदा आनी सोदूनच रावप बडया आनी बडोवनूच रावप म्हळ्यार परतून मागा परतून सोदा परतून बडोवनूच रावप म्हळ्यार परत आमी करता आसतना ही विनंती जावन आसा आग्रह म्हणटा विनंती करची परतून देवा दी तें दी म्हळ्यार आमी विश्वास दाखयता देवा थंय आमचो विश्वास कितलो आसा म्हणून तातूंत आमकां कळटा दुसरें आमी ताचेर हुंदोन आसा देखून ताचे शिवाय आमकां दुसरी वाटच ना देखून परतून मागची तूं एकलोच तुजे शिवाय खंय वचूंक जायना म्हाका तूंच जाय म्हाका आनी देखून तूं जावन आसाय म्हजो सर्वस्व तुजेर हुंदोन आसा डिपेंड ऑन यू एवरीथींग सो तशें आमी परतून विश्वासान मागणें करचें दुसरें आमी पळयता तुजी खुशी कशी जाता सर्गार्थ जाता तशीच म्हज्या जिवनांत जावं म्हणून C.S. लुईस एक एंग्लिकन बरयणार आनी थियोलॉजियन ताचे लागीं एकलो मनीस येता आनी सांगता म्हजे बायलेक कॅन्सर जाला देवा लागीं मागून देव हें बदली करत ताचें मन बदली करूंक जाय ती तुज्या मागण्या वरवीं तो म्हणटा तूं माग पूण देवाचें मन बदलता ह्या नाम गुर्तना ताका कितें खुशी आसा तें करूंक साध्य आसा पूण तो आमचें मन बदलिता तुजें मन बदलितलो आनी आमी कितें देवाक दिलां तें एक्सेप्ट करूंक ताची खुशी करूंक आमकां सुलभ जातलें देखून मागणें एक देवाची खुशी करूंक एक आमचें बळ जावन आसा देवाची खुशी करूंक आमकां कश्ट जाता कश्ट येता आसतना आनी आमच्या जिवनांत खंयचेय उणेपण येता आसतना ह्या खंयची कोणी आमचे मोगाची मनशां आमचे जावन देवानीच जाल्ल्या वेळार असल्या संदर्भांनी आमी पळयता देवाची खुशी जावं म्हणून आमकां कश्ट जाता पूण मागण्या वरवीं आमी देवाची खुशी आपणावंक सुलभ जाता देखूनच आमी पळयता मोरयेच्या जिवनांत तुजी खुशी जावं म्हणलें तितलें सुलभ नासलें मोरयेक पूण जाल्यार तुजी खुशी जावं तुज्या उतरा प्रमाणे जावं तुजे खुशे प्रमाणे जावं म्हणून मोरयेन सय घाली तशेंच आमच्या जिवनांतली मागणें
एक संबंध तशेंच देवाची खुशी करूंक आमकां एक बोळ जावन आसा. देव जाल्यार दोळे धांपून कितेंय दिता म्हणून न्ही, आमी मागलें आनी तें मेळ्ळें म्हणून. दोळे धांपून दिता, बापूय समेत दिना. आवय दिता न्ही, इतलें मंत्रां घालता म्हणना बापाय लागीं, पूण दिता म्हणून खंयची गॅरंटी ना. आवय जावं दी, बापूय जावं दी. शिस्ते प्रकार कितें गरज आसा, कितें दियेक, कितें दिल्यार बरेंपण जाता त्या प्रमाणे माग दिता हांव न्ही. आनी तशेंच जावन आसा बापूय त्या प्रमाणे आमकां तो दिता. तिसरें आमी पळयता दिसपट तो ग्रास आमी मागता. कितें जाय केदाळां जाय, कशें दी जाय तें पुरा देवा कडेन आसा, त्या प्रमाणे तो दिता. आमी मागता खंडीत जावन मागूनच रावात. मागचें बंद करचें न्ही, पूण मागूनच रावचें. कुडीची बूक मात्र न्ही, आत्मीक बूक जावं दी. या भावनशील, या इमोशनल, मानसीक, सायकोलॉजिकल सर्व बूक तो थांबयता. आमकां सर्व तरान आमकां बोळ दिता आनी सर्व तरांची बूक ग्रास आमकां तो दिता. चवथें आमी पळयता आमकां बक्षी म्हणटा. आमकां आमची पातकां बक्षी, जशें आमी हेरांक बक्षिता तशें आमकां बक्षी म्हणून. पयलें आमी आयकलें, पयलें पळयलें देव आमचो बाप जावन आसा. देव आमचो बाप जाल्यार आमी सर्व भुरगीं जावन आसा, भाव भयणी. अशें म्हणटना बापूय आनी भाव भयणी आमी भुरगीं सर्व एका कुटुंबाची जावन आसा. देखून एकामेकाक बक्षुचें तितलें सुलभ जातलें जर तर आमी एकामेकाक भाव भयणी आनी एका कुटुंबाची म्हणून वळखता खंडीत जावन बक्षूंक सुलभ जातलें. कशें आमकां हेरांनी बक्षीस जाय, देवाक बक्षीस जाय, तशेंच हेरांकय आमी बक्षीस जाय म्हणून आमी कुटुंबाक मागणें करचें जावन आसा. हर एका कुटुंबाक मागण्याची गरज आसा. विश्वासपणाची भास सबार जाणां काजर जाल्लीं आसा, सडावत जावन मुखलेलीं हे भुरगे मुखार काजर जावचे. विश्वासपणाची भास दिल्ली काजरा वेळार. विश्वासपणाची भास दिता आसतना एका दिसाक त्या दीस मात्र न्ही, एका म्हयन्याक या एका वर्साक न्ही, जाता म्हणसर मात्र म्हणून जिवनाच्या आखेरपण्यान मोरा पर्यंत सांगलें तुमी. देखून विश्वासपणान जी येसय जाल्यार देवाचें बोळ जायचें आनी तूं मागण्यान मात्र आमकां मेळटा. विश्वासी रावचें, एकामेकाक विश्वासी रावचें सुलभ म्हूण बगता. त्या दीस कितें म्हणलें बगता ना, मागीर जिवनांत हर एक दिसा विश्वासी रावता आसतना मस्त कस जातात आनी आमी चिंतचें ओहो इतले कस कसले जाल्यार हांव विश्वासी पयलेंच वासत दितो ना म्हणून वासत तुमी. पूण देवाचें बोळ मागण्या बरी फातर आमकां बोळ मेळटा. ह्या मागण्याच्या बोळान खंडीत जावन आमी विश्वासी रावंक आमकां बोळ मेळटा, तशेंच करपा मेळटा. देवाचें बोळ हें मागण्या बरी फातर मेळटा. हर एका दिसा काजरे जोड्यांनी सांगाता मागणें करचें. प्रत्येक जावन तांच्या जिवनांत एक फावटी म्हणी सांजेर खंयचोय वेळ जावं करो सांगाता येवन मागणें करचें. तांचेच पद्दत देवा वर्गांत येवची, जावं करो आपल्या कुटुंबां बसत, भुरग्यां बसत, देवान दिल्ल्या सर्व बेसांव बसत अर्गांत येवची, विनंती करची. हर एका दिसा करची गरज आसा. दिसपट तें मागणें एकामेकाक गौरवान पळोवंक देव कशें आमकां पळयता, जेजू कशें आमकां पळयता त्या तरान पळोवंक, म्हणजे गॉड्स विजन देवाच्या दृश्टेन पळोवंक आमकां कुमक करता. नाजाल्यार आमी मनशाच्या दृश्टेन पळोवचें, सुखी पळोवच्यो न्ही, ताच्यो कोडी काडच्यो. ताची सूख, तुवें केल्लें सूख, तुवें केल्लें सूख, तें केल्लें तुवें केल्लें तशें जाता न्ही, मागीर वस्त जाता न्ही. देखून मनशाचे दृश्टेन अशी नॅरो म्हणटा, पूण देवाच्या दृश्टेन पळयल्यार तशें ओके जाता. आमी देवाच्या दृश्टेन पळोवंक आमी पावता. मागण्या मरिफात मात्र आमकां हें मेळटा. जॉन मेरी बियांनी सांत ताणें एकल्या जोड्याक ताचे लागीं येवन विचारलें आमी कशें माग जाय म्हणून, कशें माग जाय. ताणें सांगिल्लें विधान सांगिल्लें जावन आसा 3 मिनटां देवाक अर्गां तुका मेळिल्ल्या सर्व उपकाराक देवाक अर्गां आनी स्तुती कर ताची. 3 मिनटां. मागीर 3 मिनटां तूं देवा लागीं बक्षाणें माग, तुजें बक्षाणें माग तुजे खातीर आनी हेरां खातीर आनी हेरांक बक्षाणें दी. तशेंच तुज्यो गरजो देवाक समर्पीत. मागीर 3 मिनटां बायबल म्हळ्यार देवाचें उतर आयक आनी देवाक आयक, देवाचें उतर वाच आनी तें देवाक आयकूंक. लिसन टू गॉड. आयकोवचें,
वांजेलातान आयकोनचें तशेंच देवाक आयकोनचें इल्लेशें आराधन करचें हे 9 मिनटां तुमी 9 मिनटांचे चड मागणें करता जावन करून तुमी कंटिन्यू करा आनी कितें करा कोण करिनात पळय तांकां हे 9 मिनटांचें विधान बरें जावन आसा 3 मिनटां देवाक अर्गां दिवची देवान दिल्ल्या सर उपकारा खातीर ताका ताची स्तुती करची 3 मिनटां वखसाणें मागचें आमी केल्ली चूक वळखून घेवची आनी 3 मिनटां देवाचें उतर आयकोवचें आनी तें देवाचें उतर आमच्या जिवनांत कशें आमी जिवनांत हाडचें म्हणून पळोवचें आमी केदाळा माग जायली म्हणून जॉन क्रिजॉस्टमा कडेन एकल्यान वचून विचारलें केदाळा माग जायली म्हणून कशें केदाळा मागणें करयेत तो म्हणटा तूं काम करतनाय मागणें करयेत तूं चलतनाय मागणें करयेत बसून आसतनाय मागणें करयेत बस स्टॉपा कडेन आसा जाल्यार मागणें करयेत ड्रायव्ह करता जाल्यार मागणें करयेत थोडे हांवें सायड केलां ताणें सांगलें पुराना पूण ताणें सांगलें रांदतनाय मागणें करयेत म्हळ्यार हरएक खंयच्याय वेळार आमी मागणें करयेत आमच्या जिवनांत मागणें हेंच तेंच म्हणून न्ही पूण हरएक घडी देवाक समर्पण दिल्यार तें मागणें जाता आमचें काम समेत देवाक समर्पण दिता आसतना तें काम आमचें काम तें मागणें करयेत अशें करता आसतना आमकां सबार तरांनी राटवणी इतल्यो चड आसात देखून आयच्या संवसारांत आमी पळयत आसतना न्यूज भोंवडायत आसतना सबार संगती आमकां आयकोंक मेळटात आमी मागणें करचें उणें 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 जावन आयलां जावं पुरोक आमच्या जिवनांत जावं पुरोक तुमच्यांनी जावं पुरोक तांच्या बरोबर भायर आसलेल्या जिवनांत मागणें उणें जालां जावं पुरोक तांच्या जिवनांत आमच्या जिवनांत मागणें उणें जाल्ले जाल्यार तांणी मस्त कारणां सोदचीं नाका जाल्लीं अर्थ नातलीं कारणां मागणें करिनातल्याक पयलें कारण कळीत आसा तुमकां न्हय जाल्यार कितें मनीस कोणें सांगलें म्हाका टायम ना बिजी वेरी बिजी रिच कल्चर म्हणटा ग्रेस्तकायाची संस्कृती ग्रेस्त न्ही पयशे आसले म्हणून न्ही ग्रेस्तकायाची संस्कृती म्हळ्यार ग्रेस्तकायान तुका देवाक पयस केलां जावं पुरो तुका मस्त काम आसा देखून देवा लागीं येवंक तुका वेळ ना जावं पुरो ही ग्रेस्तकायाची संस्कृती आमच्या जिवनांत येवंक सुरू जाल्या सबार फावटी तुमच्या कोणाच्या जिवनांत येवंक सुरू जाल्या जाल्यार तुमी तशेंच रावचें बरें खंयच्या पयल्या सुवातेर आमी मात खंयचेंय बंद करचें उरलें पुराय करून पयलें रावचें कितें मागणें उरलें पुराय करा आनी मागणें पयलें रावचें आनी मागणें तें आज मागणें नाका फाल्यां करया परवां करया तशें न्ही उरलें पुराय केलें तुवें न्हिदच्या पयलें पूण मागणें करूं न्हय तें मागणें ल्हान जावं दी थोडो वेळ जावं दी तुमच्या कुटुंबांत सांगाता मेळून सकडी सांगाता मेळून इल्लेशें ल्हान म्हणून मागणें देवाक उडास करचो ताका अर्गां दिवची करचो दुसरें कारण मागणें व्हडलें बरें कोण करिना बघता आमकां आमी मागलें मस्त मागलें कांय मेळोना न्ही कितें प्रयोजन आमकां इल्लें मोतीक इल्लें समाधान जालें मानसीक तरान म्हळ्यार सायकोलॉजिकल मोटिवेशन म्हणटा मानसीक तरान इल्लेशें प्रेरण मेळ्ळें पूण ताचें कांय करूं ना ताचें परतें कांय जावं ना पूण हांवें पयलेंच सांगलें मागण्या वरवीं कितलीं बेसां आमकां मेळटात कितलें देवाचें बेसां देवाची कृपा आमकां मेळटा आमच्या जिवनांत वास्तवीक जावन देवाचो संबंद आमचे थंय बोड आमकां मेळटा तिसरें आमी पळयता कारण सोदता मोगाळ देव जाल्यार ताणें सगळें दी जायली किसारी जायली किसार नासतनाय दी जाय ताणें देखून ताणें कश्टान वा आयिल्ल्या वेळार ताका कळटा देखून ताणें आमकां बेसांव दी जाय आनी सांबाळ्ळी जाय आनी जर तर आमी ताचेर वचून आसा तर खंडीत जावन विश्वासांत ताचे लागीं वेता देखून आमी ताचे लागीं वेचें आनी आमचो संबंद जोडचें गरजेचें तो आमचे लागीं केदाळाय आसता पूण आमी ताचे लागीं आसचें केदाळा मात्र संबंद न्ही नाजाल्यार स्विच ऑन केल्या शिवाय तुका लायट पेटना न्ही स्विच ऑन करिचें कनेक्शन कनेक्ट करिचें आमकां देखून आमी वचून ते वचून कनेक्ट जायचें लास्ट मागणें बोरींग म्हणटा मस्त जाणांक मागणें बोरींग जाता न्ही बोरींग नो यूज मागणें केल्यार पूण जर तर आमी मोगाच्या मनशा लागीं संभाशण करता उलयता एक घंटो जाल्यार आमकां पुरो जायना न्ही उलोवनूच रावता देवा लागीं कसलेंच संभाशण जावन आसा देव आमचो एक फ्रेंड जावन आसा
आमचो इश्ट जावन आसा तो सदांच आमकां मोग करता मोग करचो मनीस जावन आसा देखून आमी सदांच ताचो मोग करचो अशें मोग करता आसतना आमकां वेळ गेल्लो पळोवंकच कळना असलें उलोवणें मोगाचें उलोवणें देवा लागीं आमी करूंक जाय आनी सबार फावटी आमी वयर रावन मागणें केल्यार जायना म्हळ्यार हंबल म्हळ्यार सिंप्लिसिटी आमचे दयाळाय आमी लागींपण आमचें तें आसूं जाय देखून एक पास्टरा लागीं एकलो मनीस आयलो हाणें हांवें कितलें मागणें केलें पूण देव म्हाका आयकना म्हणजे काम चुकोवन गेलां म्हजे लागीं पयशे नात पळय म्हजे कश्ट पळय आतां पास्टर लोक कितें म्हणालो कितें सांगलें तुवें म्हणालो पास्टर तशें एक मेट मुखार गेलो मनीस एक मेट मुखार गेलो कितें सांगलें तुवें म्हाका आयकूंक ना म्हणालो परतून पास्टर तशेंच लोक कितें न्ही म्हणालो तो परतून आनी एक 2 मेटां मुखार गेलो ताच्या पास्टराच्या लागीं आनी कितें म्हणलें तुवें म्हाका आयकूंक ना म्हाका म्हणालो परतून पास्टर आनी लोक कितें न्ही म्हणालो पूण ताका आयकूंक ना मागीर पास्टराच्या तोंडा लागीं येवन अशें आयकूंक लागलो अशें कितें सांगता गे म्हणून आनी ताका आयकलें देव थोडे फावटी कुसकुसता आमी ताचे लागीं लागीं सरोंक जाय त्या देवा मात्र आमकां आयकता ताणें म्हणलें तितलेंच देव थोडे फावटी कुसकुसता आमी ताचे लागीं सरोंक जाय त्या देवा मात्र आयकता ताणें तेंच उदाहरण दिवन सांगलें देखून आमी देवाक लागीं सरचें मागणें जावन आसा ताका आयकुचें आनी ताका लागीं सरचें आमी कुटुंबाची तरी एक कुटां भुरगीं आनी आवय बापूय आनी सकयल कुटां सांगाता मेळून देवाक आयकुचें ताका लागीं सरचें तरी एक दिसा करूंक जाय अशें केल्ल्या वरवीं देवाची कृपा आमकां मेळटा तशेंच ताचें बोळ आमकां मेळटा हेच बोळ घेवन आनी ताची कृपा घेवन आमच्या जिवनांत मुखार सरप आमकां सुलभ जातलें संतोश आनी कितोर्थ जातलें मोरयेन आमकां आनी पुरा शिकयलां देवाची खुशी करूंक मागण्यांत आपलो वेळ करसूंक सुरवेर तावन आखेरपणाक म्हणसर ताणें आपोस्तलां सांगता समेत जेजूच्या मरणा उपरांत आपोस्तलां सांगता मागण्यांत वेळ करशिला आनी अशें देवाक वर्सूंक देवाक अर्गां दिवंक देवाच्या सर बरेपणाक ताची स्तुती गायन करून तिणें वेळ करशिल्लो तसोच आमच्या जिवनांत तरी एक फावटी मोरयेची देख गेल्या आनी बरेपण आमकां खंडीत जावन मेळटलें कृपा आमकां मेळटली वेसांवां आमचेर आसतलीं आनी आमच्या कुटुंबाचेर आसतलीं देव तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक सदांच सांबाळून दी मोरी माय तुमकां सांगत